एक सोडलें येस, आयज आमी गोमच्यान प्रेसा समोर येवपाचें कारण म्हटल्यार पयले सुवातेर तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक शॉर्ट पिरियडाचेर तुमी सगळे हांगा हाजीर जाले म्हणून, आनी आमकां 4.5 वर्सांक तुमी सपोर्ट करीत आसा आनी हेजे फुडें आमकां तुमचो साथ मेळटलो, कित्याक ही लढाई आसा पळय एक कांयच भायर सरत आसा हेंचे. कित्याक आयज जर पळयतले पर्वरी जो आयज उड्डाण पूल जवळ जवळ म्हाका दिसता इनॉग्रेशनाच्या वाटेर येयल्लो आसा आनी ते गणित दाखयता आसतना आमी म्हणटा पत्रादेवीसून गिरी पर्यंत येयलो तो रस्तो 45 मिटराचो आसा आनी पर्वरी पावतकूच तो 25 कसो जालो, हो पयलो प्रश्न आसा. आतां भोमाच्या हेजेर वयता हांव, हांगच्यान सोडून भोमा वयता आसतना एक्विशन जाता आसतना 45 मिटराचेर एक्विशन जालें, गॅजेट येयलो 45 मिटराचो आनी परतो 4.5 वर्सां 4 वर्सां 2 म्हयन्यांनी तो 25 मिटराचेर परतो कसो येयलो. आतां हो कन्सेंट जो सायन केल्लो पर्वरीचो, हो वे बॅक हो डॉक्युमेंट घेवन केन्ना उलोवंक नासलो, पूण आयज उलोवचो पडलो म्हाका, कित्याक हितून खुबश्यो गोश्टी अश्यो आसा. मेन म्हणजे हेजेर एक दाखोवन दिता गव्हर्मेंट की बारीक लोकां खातीर एक कायदो हांगा. आमी गोंयकारूच, पर्वरीकारूय गोंयकार आनी आमी भोमकारूय गोंयकार, पूण कायदो पळयता आसतना हे गव्हर्मेंटाचो दुटप्पी आसा. मोठे मोठे लोक, बिल्डर, व्हडले व्हडले बिझनसमॅन हेंच्या खातीर एक कायदो आनी आमी सामान्य जे आमचो गांव तो पुर्वजांनी राखलेलो कितलींशींच वर्सां जालीं आनी पर्वरी गांवान जो आतां डेव्हलप जालो, तुमी जाणा आसतले 91 तरी कितें तरी डेव्हलप जालो तो, आनी आमचो गांव बसलेलो आसा एक 400 वर्सां पयलींचे सगळें आमचें अस्तित्व तें, आनी तितून सगळें हें जाल्लें आसा. थंय पळयता आसतना आमकां एक खंत दिसता, आमी म्हणटा डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, सगळें जावपाक जाय, आमी खूब झगडले, आमच्या गांवच्या अस्तित्वा खातीर झगडले. सामान्य लोक हे व्हडले लोक न्हू, तेणी कितलेशेच लाखांनी पयशे आहेत ते कोर्टाक हें केले, कोण कितें वाचोवपा खातीर, फक्त आमचो गांव. पळोवंक गेले जाल्यार थंय चडशीं घरां ना आमची, ऑलमोस्ट गेली जाल्यार एक 65-70 वयतली, बारीक बारीक आमच्यो झोपड्यो. आतां कंटेन जेन्ना 18-19 हो कन्सेंट सायन जाल्लो आनी हो कायद्या प्रमाणे जर तुमी सगळो फेवर करून हे बिल्डर लॉबीक मोठ्या मनशांक फेवर करून जर तो 25 हाडलो, हो एक्चुली परत उलयता ते रिपीट करना, कित्याक 45 कोण दिना. आमी अजाप जाले बाबा हांगाच कित्याक हो कायदो, पूण हो कन्सेंट सायन करता आसतना सगळे आतां वाचले जाल्यार हांव तुमकां दाखयता हें फाल्यां, म्हजे कडेन हातीन आसा हें. हितून व्हडल्या व्हडल्या लोकांनी 3A सेक्शन इम्पोज जाल्या उपरांत, CD लागल्या उपरांत खंय तरी ते येयले कोर्टा समोर आनी तेणी सांगलें की आमकां खबरूच ना कितें जालें तें, आनी तांकां हे गव्हर्मेंट हांव म्हणटा सपोर्ट करून तेणी तांकां परतें नोटिफिकेशन काडपाक लायलें आनी परतें नोटिफिकेशन काडून जे तेंचे हितून 3D सेक्शन लागले, सगळें लागले म्हणजे ती एक्वायर जमीन आसा पळय ती तेंच्या हातीन येयली, पूण ते सगळें भायर ओडून 25 मिटराचेर दवरून तांकां सेटबॅक दिवन खंय तरी FAR वाडोवन दिवन सगळ्यो गोश्टी करून हांगा खंय तरी आयज उड्डाण पूल उबो जाता थंय, आनी तितूनय ते 5 वर्सांची तांकां हें दिल्या. ज्या दिसा तेजें इनॉग्रेशन जातलें पळय तेज्या उपरांत 5 वर्सांची तांकां हें आसा की जर तर आनीक वाडोवचें पडलें जाल्यार ते कुशीन आपलें सगळें मोडटले. हें पर्वरी शक्य जातलें कित्याक ते बिल्डर आनी ती शॉपां सगळीं, पूण ही गोश्ट भोमान लागू जावची ना, कित्याक आमी राखता ते आमचे देवस्थानां. आमच्या सायडीक जी आसा पळय ते एक्चुली 25 मिटरूय मेळना ही तांकांय खबर आसा, पूण तेज्या भायर जेन्ना तो फुडें वयतलो, हो जो नॅशनल हायवे प्रोसेस आसा पळय तो लाँग विजन दवरून करपाचें हें आसा. हे हितून हें करता आसतना व्हडल्या लोकांचो हीत जपून जर तुमी करूंक सोदता जाल्यार तें जावंक शकना, कित्याक फुडें जर आतां येता आसतना येदेशे रोड 3 मिटराचे आसले आयज 25 मिटराचे जाले, आनीक 5-10 वर्सांनी ते खंय पावतले हेजोय विचार करपाची गरज आसा. आमी झगडटा ते आयज पर्वरीकारांक एक न्याय आनी भोमकारांक कित्याक एक दुसरो न्याय. आतां ह्या गोश्टीचेर येता आसतना PWD मिनिस्टर, PWD मिनिस्टर काब्रालान तुमकां घेवन एक हें दाखयल्लो, तुमकां खबर आसतली ती. आतां हे काब्रालाक आमकां आन्सर दिवपाची गरज आसा. ही 1922 घडलेली गोश्ट तुका खबर नासली जाल्यार ही बंडलगिरी तुवें हे लोकां समोर कित्याक दवरली गोंयच्या समोर, ही तुमकां खबर आसली न्हू, आमकां खबर नासली तुमी कितें केलां तें. आमी विचार करताले 45 मिटराचेर पत्रादेवीच्यान गिरी पर्यंत रस्तो जो 45 येता तो थंय पावतकूच 25 कसो जाता.
हे सगळे मोठ्या लोकांचे हित जपून केल्ले आसा. तशेंच हांव म्हणटा जितले तांकां हक्क आसा तितलोच भोमकारांकूय हक्क आसा. हे गोंयांत तितलेच अस्तित्वाचे आमी आसा. जो न्याय तांकां दिला तो भोमकारांकूय मेळपाक जाय. आयज ह्या विशयाचेर ह्या सरकारान आमकां जबाब दिवपाक जाय. आमी 4.5 वर्सां झगडली तरी एक मनीस आमचे कडेन येयलो ना. 3D सेक्शन लागून तुमी तांकां सेव करपा खातीर तेंचे फेवर करपा खातीर सगळे गोड बंगाल हांव तुका सगळें सांगलें जाल्यार रामायण जातलें. हितून जर पळयलें तुमकां सगळें कळटलें कितें आहा तें. सगळे गोड बंगाल केल्ले आसा. हितून प्रूफ दाखयता की हो सरकार जो आसा हो मोठ्या लोकांचो सरकार, हो बारीक लोकां खातीर ना. हो बारीक लोकांक ताबार करपाकूच येयला. आमचें मागणें एकूच आसा आतां ज्या प्रमाणे हांगा हें जालां आसा इनजस्टीस जाल्ली आसा पळय आमचेर हांगा करेक्शन जावपाची गरज आसा. आनी आतां आमच्या आमदाराक सांगता हांव की जर तर तुवें एक मनीस सांगता म्हणून जर तो रस्तो थंय घातला जाल्यार तुका आतां ह्या विशयाचेर आमकां आन्सर दिवचें पडटलें. जबाबदारी तुवें घेवची पडटली. तुवें त्या मनशाचें नांव घेवंक ना. नांव घे. आमी जे लोक आसा ते कोण मायग्रंट येवन थंय हें जाल्ले न्हू, झोपडपट्टी न्हू त्यो पुर्तुगेज टायमारसून ते देवस्थान आसा. ते 4च जाण ना थंय. ते जागृत देवस्थान आहा, तळयो आसा. ते कर्म करता आसतना साद्यान सादो मनीस बसून पिशान पिसो मनीस बसून तो रस्तो थंय दाखोवचो नासलो. हे कर्म तुवें केलां. गोविंद गावडे MLA न्हू, तेणें स्वता येवन सांगलें न्हू. आनी कित्याक हांव नांव घेतलो, तेणें स्वता सांगलें न्हू. एक मनशान आपणाक सांगलें म्हणून घातलें. जर तर इतली कर्मां हांगा आसा जाल्यार हें अशें घडोवंक शकना. तुमी जर हे सगळें वाचीत जाल्यार तुमकां कळटलें हांगा कितलेशे गोड बंगाल करचे पडटा तो 25 मिटरार करपाक. आनी हो एक मनीस कोण तेणें नांव घेवंक ना. तो म्हणटा इलेक्शनाक बसलो तो. आतां आमकां कशें कळटलें तेका सांगपाची गरज आसा. नाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी तेणें घेवपाक जाय. तुवें घातला जाल्यार रस्तो आमदाराच्यान घालूंक शकना. आमदार मोर्ताची जबाबदारी हांगा आसा. मोर्तान आमकां आन्सर दिवचें पडटाली. फिजिबिलिटी गोविंदा कडेन आसली. गोविंदा कडेन फिजिबिलिटी आसली आमच्या रस्त्याची. फिजिबिलिटी कोणें पळोवप आसता? गोवा गव्हर्मेंट, गोवा PWD मोर्तान पळोवची आसलें. आनी वयल्याच्यान जे सर्वे केल्ले पळय तेजेर सविस्तर म्हायती तेणी जाणून घेवपाची आसली. आनी मागीरच तो रस्तो 50 रुपयांक जाता तो रस्तो तो 100 रुपयांक करूंक सोदता. आमची मागणी ही आसा. आतां हेजेर आमकां जस्टीस जाय. पर्वरीन जें जालां तें वाच पयलीं. आमदाराक सांगता ते PWD मिनिस्टर पयलो जावन गेलो. ते काब्रालाक सांगता तुवें आमकां फटयल्या. तुका आमकां फटींग म्हणचो पडलो. कित्याक तूं येता आसतना तुवें कर्म पयलें केल्लें आसा तें हें जाणून तुका खबरूच नासली. PWD जेन्ना नॅशनल हायवे तुवें हातीन घेतलो आनी तूं उलोवपाक लागलो आनी ते पट्टेर दाखोवंक लागलो पळय ही म्हायती तुका आसूंक जाय आसली सगळी. हो 25 मिटराचो हायवे जो जाता तो कशा तरेन जाता आनी खंयच्या हेजेर जाता. आतां जर तर हितून जे नॉर्म्स घातले तुमी 5 वर्सां फाटीं आमी अंडरटेकींग घेतलेलें आसा ते बोमा घेवंक शकना. कित्याक बोमान जर अंडरटेकींग घेतलें सायडीक देवळां आसा. घरां खंय शिफ्ट करूंक जाता, गाडे खंय शिफ्ट करूंक जाता, आनी कितें आसलें खंय शिफ्ट करूंक जाता. तळयो आनी देवस्थानां आनी आमचें कल्चर शिफ्ट करूंक मेळना. हें लॉंग विजन केल्लो हो रस्तो तेका बायपास आसतना हे गोविंदान कित्याक थंय घातले हेचो जबाब तेका दिवचो पडटलो. आनी हांव जें विचारता पळय तेजें आन्सरूय तेका दिवचें पडटलें. एक मनीस म्हणजे गांव न्हू. गांव ते मनशान वचोंक नासलो तो. हे गांवांत रावणारे मनीस आसा पळय तेंचो तो गांव. आनी आमची लढाई ही आसा फक्त गांव वाचोवपाक आनी आमचें कल्चर वाचोवपाक. कित्याक हेजेर आमी खूब उलयले पूण खरेंच जाबूच काडिना. हांव खूब उलयलो, नांव घेवन उलयलो, सगळे उलयले. हो CMूय उलयना, तो गोविंदूय उलयना, तो काब्रालूय उलयना. पूण मोने रावन चलचें ना. आमी कितें मायग्रंट येयल्ले न्हू थंय. ते गांवांत रावणारे आमी खूब कश्टकरी लोक सगळे. आमी गांवा कश्टाचो पयसो ते कोर्टान घातलो. कित्या खातीर? आमचें अस्तित्व राखपा खातीर. ही गोंयकारांकूय हांव एक हें दिता कित्याक जस्टीस ही आमकां जायी. आनी जस्टीस मेळपा खातीर आमी आमकां ऑलरेडी सोंपयल्लेंच आसा. आनी तुमी समस्या आमचे तलवार हांगा आसा तरी आमी उलयता. कित्याक मरा पर्यंत झगडटले आमी. जर तर लोकांक दिसता हय खरें हें पर्वरीन जाल्यार ते मोठ्या मनशा खातीर फेवर केल्लो हांवें गोवोरमेंटान आनी भोमकारा खातीर हो न्याय कित्याक मेळना. म्हाजे कडेन सगळो प्रूफ आसा. जाय जाल्यार तुमचे कडेन दिता हांव वाचून पळया. कित्याक वाचपा सारकें आतां तितलें हें जावचें ना. भरपूर आसा हें कन्सेंट आमकांय खबर नासलो. वाचल्या उपरांत कळटा. इन शॉर्ट पर्वरीन मोठ्या मनशा खातीर कितें केलें जालें न्हू. मोठ्या मनशा खातीर 3D सेक्शन लागलेले बसून तेणी फाटीं घेवन जी तेंचे भितर येताली पळय सगळीं आस्थापनां सगळीं
की भायर काडपा खातीर सगळे षडयंत्र हितून आसा. ते जेन्ना केसी केले अरे आमची केस आयकोनूच घेयना मरे. आनी हें घडलां पळय न्हू, हें भायर गेल्ले भितर हाडले परते तुमी आनी आमची केस आयकोनूच घेयना. आमी कितें सामके गरीब खेडवळ गांव म्हूण आमचो काबार करूं म्हटल्यार तुमी. हेजेर प्रत्येकान ह्या गव्हर्मेंटाक आन्सर दिवचें पडटलें आमकां. आमी बेश्टे बॉम्ब मारिना हांगासर. एक तर आमकां काबार करा आनी सांगा की आमी ना थंय जायनासलो पूण आमी हुकुमशायेन काबार करता हो बॉम्ब गांव. आमी मानता हुकुमशायेन काबार करता, एका लोकशाही ना. म्हाजें म्हणणें आसा हे जे बॉम्बान घडटा ते लोकशाही पद्दतीन घडना, हुकुमशायेन घडटा. खंयचीच गोश्ट थंय जी घडल्या ती हुकुमशायेन घडल्या. गोविंद बसून तो रस्तो थंय घालूंक शकना. हेजेर उत्तर दिवचें गोविंदान म्हाका. हांव रॉंग उलयता, हांव भडकयता, हेजेर उत्तर दिवचें. परत परत सांगता संजय भडकयता म्हणून. संजय फाल्यां फाटीं सरता तुमी रायट आसा. हेजेर उत्तर जाय, ओगी रावन चलचें ना. नमस्कार मिडिया. आमचो रस्त्याचो जो लढो आसा तो आमी 2010 सुरवात केल्लो आनी तेन्ना सत्तेर आशिल्ली काँग्रेस आनी अपक्षान आसलेली म्हणजे सत्तेर नाशिल्ली हो BJP सरकार. आनी ह्या सरकारान आमचे कडेन फटींगपणान सांगून आमच्या फटींगपणाचो फायदो घेवन तेणें आमकां आपूण सत्तेर येवपाक जाय म्हणून तेणें सांगलें कितें आपूण तुमच्या बरोबर आसतलो म्हणून. आनी तुमी एक पयलो आसतलो की भोमचो जो मॅप दाखयल्लो आसा तेजेर बायपास रोड काडलेलो आसा. तर हांव सरकाराक विचारता म्हणजे तेणें म्हाका उत्तर दिवचें की जो बायपास रोड काडून दवरला तो तेणें केन्ना वापरतलो. तो लोकांच्यो तळयो मागीर देवळां मागीर घरां ही मोडटकीर तो मागीर जो वापर करतलो जो बायपास रोडाचेर तो केन्ना करतलो. तो आमी ताका परत परत डिमांड करून सांगलो जो पर्यायी रोड जो सरकारान काडून दवरलेलो आसा तेजेरूच तूं विचार कर म्हणून. अजून पर्यंत हो सरकार कांयच ताचो विचार करिना. तो कित्याक विचार करिना. जेन्ना काँग्रेस तेन्ना आसलेली तेन्ना तेणें सुद्दां मानलें की बाबा हो खरेंच ह्या लोकांक हो त्रास जाता ह्या रस्त्याचो. आनी तेन्ना फक्त वायडनींग आशिल्लें, हो फ्लायओवर म्हणटा तो नांवूच नाशिल्लें. आनी हेंच्यांनी आतां हो फ्लायओवर घेतलो. आनी ह्या फ्लायओवराची गोश्ट कशी आसा जेन्ना आमच्या सातेरी देवळा कडली जी पालखी आमच्या नारायण देवळा कडेन वयता पळय ती पोलाच्या पोंच्यान वयतली ती पालखी तेन्ना देव वयल्यान मनीस वयल्यानच्यान गेलो आनी देव पोंच्यान गेलो जाल्यार हें सफिशंट ना. कित्याक ना हें तुमकांय बीन धार्मीक स्थळ खबर आसा. कित्याक लागून कारण वयरच्यान जो लोक वयता कोण सुक्काचो आसूंक शकता, कोण सुयेराचो आसूंक शकता. तांकां वयल्यानच्यान देव सकल्यानच्यान अशें जावंकूच शकना. आनी आमी जेन्ना सेक्रेटरीजान जेन्ना आमी CMा कडेन आमचो प्रश्न मांडपाक गेलो CMान सांगलें आपूण तुमकां ऑन सायटीचेर येवन आपूण तुमकां डिस्कस करता म्हणून. एका जवळ जवळ आतां 8 म्हयने तरी जाले अजून पर्यंत होवूय आमकां मेळपाक येना. त्यांचा फक्त त्यांना ठाम निश्चय दिला की ते फक्त आणि फक्त थंयसर आमी ते फ्लायओवर घालतले म्हणून. पूण तेणें लक्षांत धरचें कसलीय कामां सुद्दां जर कितें आतां जर चलता आनी तेजेर तो आतां कितें म्हणटा ना काँग्रेसीन केला म्हणून. पूण आमी जे भोंवकार काँग्रेसी टायमार आमी लढो दिताले आमी काँग्रेसीक आयकलें ना तर तुजे सारकेले BJPक तरी आयकतले आनी BJPकूय आयकपाचो ना. इतलें आमकां कापस्तादी बी आसा. कारण हेंच्यांनी जे आमी फटींगपणां केल्या पळय तेंचो आमकां सारको आनी राग आसा आमकां आनी तो आमी काडटलोय बीन तेंचो राग. जे सरकाराक आमी जेन्ना उत्तर दिवपाक सांगलें की बाबा तुजें जें कितें आसा तूं आमकां सांग तो आमचे तो आमचे कडेन कांयच उलोवपाक तयार ना. फक्त तो रस्तो हांगचा फ्लायओवर घालपाची तो इतली भाशा सांगता. आमी तशें तांकां सहन करून घेवपाचें ना. बोमा सारकिल्याच्या गांवांत थंय फक्त फ्लायओवर थंय बायपास ना. आतां माड्डोळा मंगेशी पयलें जाल्यार थंय तुका बायपास करून दिला. मागीर परतो हे रिबंद सायडीच्यान तुका बायपास करून दिला. थंयच कित्याक बायपास ना. थंय कित्याक ना. पर्यायी रोड काडून दवरला तो कित्याक काडून दवरला फक्त आमकां तो पळोवपाक. आमी फक्त पळोवपाचो पर्यायी रोड काडून दवरला त्याचो वापर तरी केन्ना करतलो. हो पर्यायी रोड कित्याक काडून दवरलेलो ना हांव पत्रकार तुमकांय बी सांगता. कारण लोकांची कोणाची एक सुद्दां घर डेमोलिश ना करता ना तळी पुरय नासतना ना देवळां कडेन डेमोलिश ना करता ह्या खातीर हे रोड काडून दवरलेले. आनी आमी जे त्या घरा कडेन जे आसा पळय कालची पडची आमची घरां न्हू 200 वर्सां पयलींची आमची ती घरां. रोड येयले हे मागीर जे तेंच्यांनी सगळें केलें तें मागीर हें करूं. आनी आमी थंयच्यान कित्याक उठ्ठले हें सांगता म्हणून आमी उठ्ठले तांकां कित्याक उठ्ठले. आमकां तें उठपाची गरज ना. जे जाग्यार आसा आमी थंयच रावतले ताका. कारण आमी पयलीं आसा जेन्ना पोर्तुगीज सुद्दां ते इतलो हें करून गेलो तेंच्यांनी आमकां कांय हालयलें ना. आनी हो एक जो इंडियेचो सरकार म्हणजे भारत सरकार जो तो आमकां हालयतलो तो आमकां तेंच्यान शिफ्ट करून दुसरे कडेन व्हरतलो. कित्याक तो दुसरे कडेन करतलो. आमी ताका सांगलें जेन्ना तूं यो ऑन सायटीचेर तुका आमी दाखयता तूं पळय आपूण येता म्हणून सांगलें. फक्त हो
CM जो आसा पळय फक्त उतरांनी तो फक्त आमकां सांगता की आपूण येता, पूण तेणें येता म्हणटा येवपाक जाय, कारण तो एक सामको एक असो आसा की तेज्या गोंयची सगळी जबाबदारी तेजेर आसा. तेणें येता म्हणल्यार येवपाक जाय. तो कित्याक तरी येना? ताका कितें प्रॉब्लेम आसा? आमी येयल्यार कितें ताका येयलो तो वीथ प्रोटेक्शन जातलो. आमी काय ताका कोण हात लावपाचो ना. अजून पर्यंत ताका हांव वेळ दिता की तूं यो आमच्या ऑन सायडीचेर आमचो कडेन डिस्कस कर जें कितें आसा तो तुका सगळें दाखयता. कारण तूं आमचो लोकल MLA सुद्दां जर कितें तरी सांगलें तूं तेज्या सांगणेचेर रावूं नाका. जावं तुका ते लोकल कोण तरी थंय नॉमिनेट करून दिलें तेचेरूय तूं आमकां काय सांगूं नाका. आमचे कडेन तूं डिस्कशन कर आनी तुका कितें आसा तें तूं प्रॅक्टिकली पळय. प्रॅक्टिकली पयलीं पळय तूं आनी मागीर तुजो निर्णय कसो सांग. जो आमी हे पयलींच्या सरकाराक सुद्दां आमी सांगलेलें की बाबा अशें आसा तो समजून घेतले तेणें आमकां. आनी जेन्ना हो BJP सरकार सत्तेचेर येयल्लो हांकां सरकारूच घडयता म्हणून उशीर जालो म्हणूनच तो बायपास रोड उरलो अशें बी आसा. आनी सगळो वीक पॉयंट जो आसा पळय रस्तो पळय अजून पर्यंत थंय कितें एक्सिडेंट कितें जाता पळय हे BJP सरकाराची ते लापरवाही म्हणून तो एक्सिडेंट जाता हें तुमकां हांव सांगता. नमस्कार. आता निमाण्या सुवातेर वयता आसतना म्हजें म्हणणें एकूच आसा, पत्रकारां आख्या गोंयच्या लोकांक ह्या सरकारान सांगलें फक्त 4च घरां वयता म्हणून. आतां जेन्ना 50-55 हजार स्क्वेअर मिटर जमान 2 किलोमिटराचेर जमीन एक्वायर केल्ली आसा, तितून जर तुमी 25 मिटराचेर आयज करूंक सोदता, जो कन्सेंट सायन केल्लो आसा पर्वरी खातीर, ते विशयाचेर आयज आमी लक्ष केंद्रीत करता आनी तुमकां विचारता, हो जो कायदो तुमी मोठ्या लोकां खातीर केला जाल्यार हे हितून 64 घरां गरीब लोकांची येता. 3D सेक्शन लागले आसतना तुमी ती 3D सेक्शनाची भायर काडली मोठ्या मोठ्या लोकांची आस्थापनां आनी घरां, जाल्यार ह्या बारीक लोकांची 64 घरां आयज एक्विशनान आसा. जर तर खरेंच तुमी बारीक लोकांचे म्हणून दाखयतले जाल्यार ह्या विशयाचेर ठाम येवचे. तेंची 3D सेक्शन लागला आसतना तुमी भायर काडली ती घोडबंगाल करून सगळो. आयज हांव मागता ती 64 घरां पळय नागजरी आसा ती पयलीं भायर काडा आनी फुडें रस्त्याक वचा. देव बरें करूं. ह्या संदर्भात मिनिस्टराक बी मेळटले तुमी किंवा CM आमी मेळोन फायदो ना. आसा काय मिनिस्टर आमकां? आमी भीक मागची पडटली खंयचो तरी भायलो मिनिस्टर, आनी आमी खंयच्या तरी भायल्या एका जो आमचे घराणें आयकतलो असल्या मनशाक आमदाराक आमी हात जोडून एक विनंती करता, आमच्या खातीर पाव. कित्याक आमी निवडून दिल्लो आमदार आमच्या खातीर ना. आयज गोविंद गावडे म्हणून हो प्रियोचो आमदार, पूण एक दीस बसून ह्या बोमा खातीर केन्नाच तो दिसलो ना. हें दुर्दैव बोमकाराचें आनी हें दुर्दैव पिरियोडकारांचें. तुमी विचारलें म्हाका आमदारा कडेन वयतले CM कडेन कितले वडे वचप. एक आम जनता, हो सरकार आमचो, गोंयान आमी निवडून दिल्लो आमचें बरें करपा खातीर. हेणी आमचे सत्यानाश केलो, आमचो निसंतान केलो, आमचो केलो तो केलो, आख्या गोंयचोय केलो. जाल्यार ह्या सरकारा कडेन आनी खंयचें तोंड घेवन वयतले? तेणें 4-5 फावटी आमकां अशी आश्वासन दिली फाल्यां येता. तुका कितल्या जाणांची नांवां घेवन? दामू नायकान सांगलें आपूण फाल्यां येता, आमी बावडे रावता थंय जमोन. दामू नायक ना. तो CM तेणेंच सांगलें आपूण तुमच्या गांवान हें तुमी सगळ्यांनी कवर केला, आपूण येतलो पळोवपाक. काब्रालान सांगलें आपूण येतलो म्हणून. थंय कोण पावता? गोविंद गावडे ते हितूंतलो आमदार, तेणें येवन सांगचें बाबा आमी कितें मागता तें दिया मरे तेंकां. आमी कांय मागना, आमी कांय मागना. जशें तुवें घातलां आमी आमदार म्हणून तुजे कडेन एकूच मागता, ह्या सरकारा कडेन माग ही गोश्ट पर्वरीन एक घडली आनी बोमान कित्याक दुसरी घडटा. आयज म्हाज्या मार्फत कित्याक तुज्या दारान येयल्यार तूं तोंड अशें वयर पळयता, म्हाका तूं पळयना. आमी तुजे वैयक्तीक दुस्मान न्हू, आमी दुस्मान फक्त ह्या कारणान कित्याक आमचो आमकां गांव जाय. एज ए आमदार म्हणून आयज तुका रिक्वेस्ट करता, जें कितें आमी लिगली मागता पळय त्या विशयाचेर तूं गव्हर्मेंटा कडेन उलय. कॅप्टन विर्यातूक तुमी ह्या संदर्भात मेळयल्यात? हय तो उलयलो. सगळे गोश्टी न्हू तुका सांगलें न्हू, हो सरकार आसा तो हुकूमशाहीचो. लोकशाही पद्दतीन वागणारो जर सरकार आसलो जाल्यार अशें घडोवंक शकनासलें. कॅप्टन विर्यातो ऑपोजिशन दिलें न्हू तेणें लेटर. गडकरीन स्वता गेले, गडकरीच्या हातीनूच जर हो हें ना, रस्तो ना जाल्यार आनी कितें दुर्दैव. कॅप्टन विर्यातून फुडें कितें केलें काय म्हणटा तुमकां? रेस केलो न्हू प्रश्न तेणें ताका सांगलेंय बीन. आनी एक बायट तुमच्या मार्फत हांव तुका जाय जाल्यार म्हाज्या मोबायलार आसा ती एक बायट तेणें अशी दिली 2021 प्रमाणे आपण तो रस्तो काडला म्हणून. गडकरी 2021 काडला म्हणून सांगता आनी रस्तो वयता MDR रोडा वयल्यान. आनी तुका कितें सांगू, आनी तो विडियो करतलो कितें? तेणें रेस केलो थंय, तेणें प्रश्न रेस केलो, परते उत्तर मेळ्ळें ताका. आपूण तो होल्डार दवरता, तेजेर विचार करता. विचार करूंक वयता आसतना कोण तरी आड येता, कित्याक हेज्या हातीन तें ना.
हेजो जबाबदारी मोर्तान घेवची पडटली. नॅशनल हायवे जेन्ना तूं बांदता, आज तुम्ही पळयला हेंच्या हातीन दिल्ले पयशे हेणी कशी नासतूस केली आनी थंय हांगा GMCचेर भांबोळे कितले मेले, फुडें कितले आमच्या बोमान मरतले, हेजी जबाबदारी कोण घेतली? आमी काय जिते उरचे ना पळोवपाक. पूण हेजें उत्तर येणारो काळ सांगतलो, तें पळोवपाक आमी आसचे ना. हे अशेंच करता, पयशे येयले पयशे काबार करप, ते रस्ते बांदप वचोंक, तूं मर नाल्यार उर थंय. आयज पेडण्यां कितें घडटा, पेडण्यांनी तें घडटा न्हू. पेडण्यान कितें केलें, आयज बसून पयशांक रडटा. ते गरिबांच्यो जमनी त्यो, तुमच्यो न्हू जमनी. पूण आयज त्या लोकांक रडयल्या तुमी. आयज तुमकां परतो रोड बांदचो पडलो थंय एक्सिडेंट जाता म्हणून. ते पयशे खंय जाले? संजय स फावटी खासदार आनी केंद्रीय मंत्री आशिल्लो श्रीपाद भाऊ, जो तुमच्या भोवमा आनीक कांय अंतराचेर आसा, तो केन्ना येवन गेला आनी तुमचो विशय कितें जाणून घेतला? येवन गेला म्हणटा तूं, येवन गेला म्हणटा तूं. अरे वच झगडपी मरे तेन्ना 9 वच तुका दाखोव हांव, म्हाजे कडेन कटिंग्स आसा. वच भाशणां दिवपी, वच करपी, हेच लोक सत्तेर येवपा खातीर आमचो यूज केलो हेणी. ना म्हणून सांग तेका. तेणें सांगचें आमकां, तूं नॅशनल हायवेच्या एजिटेशनाक परिकार आनी तूं आनी तुमची फूल BJP ऑपोज करपाक नासले म्हणून. कार्ड स्टेटमेंट आपूण नासलो म्हणून. हो बोमा गांवचो आख्खो फूल बोमा गांवचोच न्हू, आख्खो NH4 NH66 आमी काडून दिल्लो आसा सगळ्या लोकांनी झगडोन. आयज जर कोण सुशेगाद आसा जाल्यार हे आमी आसा शिल्पकार, ती हेच मरे BJP वाले. हे यूज करपा खातीर आमकां सत्तेर येवपा खातीर रस्त्यार हाडले आनी तेच लोकांक आयज काबार करून म्हटल्या. सांग म्हणून सांग BJP हेका, कोण तो श्रीपाद नायकाक. हे हांव उलयतां ते फट म्हणून. प्रत्येक मिटिंगेक रस्त्यार बसपाक, हेका बसपाक मातानी साल्डाना, मनोहर पर्रीकर सगळे फुडें मरे. हे त्या टायमार कितें दुसरें आसलें? सेम प्रॉब्लम. संजय बाकीच्यांक जरा टायम नासत, पूण श्रीपाद नायक आतां तो तेजो जर आडपय दुर्बाट वचपा जाल्यार तो तुमचीच वाट. तेजे कडेन आमी चड जर आमी घर जळयलें जाल्यार ते श्रीपाद नायकाचें. कित्याक आमकां दिसलेलो बहुजन समाजाचो आनी एकूच असो आसलो की बहुजन समाजाचो तो BJPन आसा, जो बहुजन समाजाचें आयकोंक शकता कितें तरी. तो आयकोन घेता गेल्या उपरांत, पूण तेजे फुडें शिजत नाल्यार आमी कितें करतले? तेका एक कमांड आसूंक जाय आसलो. जो कमांड जर तेजे कडेन आयज BJPचो आसलो जाल्यार आयज तो CM आसतलो आसलो, हो CM आसचो नासलो. आयज येदो व्हडलो सिनियर जेणे हांव म्हणटा, तुमकां तरी हांव सांगपाची गरज ना, फावंडर पयलो दोगतीगूच आसतले, तितूंतलो श्रीपाद नायक हो पयलो मनीस. आयज जर CMाक खंय तरी ओग्गी सायडीक बसचो पडटा हेजें कारण तेजे कडेन गट्स जाय आसले. आयज हे मनोहर पर्रीकरान काडली आनी ते हेजे कडेन दिली. तो येयला 12. सत्ता घडयली BJP सरकार गोंयान हाडलो कोणें? आयज खरो म्हणजे बहुजन समाजाचो हो लिडर जर आमचो कणखर आसलो न्हू, तेका जर रवी नायका असली कापस्ताद आसली न्हू, जाल्यार आयज तो ह्या खुर्चेर बसतलो आसलो गोंयचो आनी हे बहुजन समाजाक आयज खंय तरी न्याय मेळटलो आसलो आनी खंय तरी आमचो कसो म्हणून आमकां मांडूंक मेळटले आसले. हो खंय रे हो लिडर म्हणून फेल करतो. आतां हांव कितें सांगतलो ह्या गोश्टीचेर? जेन्ना तूंच रस्त्यार येता, तूंच आमच्या बरोबर लडटा आनी जेन्ना हे रडटा सगळे, जेन्ना तूं थंय आसा, 2 खासदार आमचे, एक नॉर्थान तूं आमकां पडटा, बिरेटो आमच्या खातीर झगडटा आनी तूं जर तोंड धापून जर वगीर रावता जाल्यार आनी तुका हांव श्रीपाद भाऊचें कितें सांगो? लेटर हाडून दिलें म्हणून काम सोंपना. तुका ते गडकरी कडेन, तुज्या हितूंतलो BJP सरकारांचो गडकरी, तेजे कडल्यान ती टीम हाडपाची गरज आसा. तुज्या पेक्षा न्हू एंटनी डिसोजा एक्विजिशन ऑफिसर आसलो पळय, तेणें नॉर्थाची टीम हाडली गोंयांत त्या टायमार, कापस्तात ते एंटनी डिसोजाची, आनी तेणें सगळो सर्वे केलो आख्खो. जाल्यार ह्या श्रीपाद नायका कडेन खासदार आसुनूय त्या हेजे कडल्यान मोर्ता कडल्यान एक टीम हाडून आमी मागताले, टीम हाड आनी ती फिजिबिलिटी पळया म्हणून भोवची. तें तुजे कडेन जालें ना. काही दिसा पूर्वी विश्वजीत राणे TCP मिनिस्टरान तेका श्रीपाद नायकाक गोंयचो राखणदार म्हणला. तेज्या रुपान तेका दिसलो आसतलो, कित्याक ते 33 जाणां आहा पळय तेंकां सगळे देव कशे दिसता तेंचे लोक. कितें जर करीत जाल्यार म्हाका तेजेर उलोवपाचें ना, कित्याक जो राखणदार नाच पळय ताका राखणदाराचें नांवूच ना. तेंकां पदवी कोणें दिवप आसता? गोंयकारांनी दिवप आसता. कित्याक गोंयकारांनी बसयल्ले हे लोक. तुमी आमचे राखणदार, देव गाय कोण, ही पदवी आमी दिवंक शकता. म्हाजो भाव म्हाका पदवी दितलोच न्हू. म्हाजो भाव
राजा म्हाजो भाव देव ही पदवी घरांच्यान मेळोंक शकता. भायल्या लोकांच्या कडल्यान जी पदवी मेळटा ती खरी पदवी. जे लोक उलयता तुज्या बद्दल ती खरी पदवी. आनी जे लोकांच्या नजरेन तूं पळय मोठो ठरता तें तुजें मोठेपण. आमी आयज झगडटा ते हेका लागून न्हू, आमकां फक्त जस्टीस जाय. ह्या विशयाचेर तुमी गांव काबार करा. आमकां खबर आहा तुमी गोंयच्या निसंटानूच करपाक येयल्ले आसा. तुमी आमचो गांवचो सत्यानाश करतलेच, कित्याक तुमी देव देवतांक मानणारे मनीस न्हू. हे आमी लक्षांत घेतलेले आसा. पूण लास्ट पर्यंत आमकां लोकांक दाखोवन दिवपाक जाय. आमी तर ओगी बसलेले आयज गोंयकारांक कळचें नासलें बोमान कितें घडलें तें. आयज आमी दाखोवन दिलें हो बोमा गांव कोणें काबार केलो. आयज म्हाका खंय तरी स्वास सोडूंक मेळ्ळो, कित्याक हो जो गांव काबार जाता तो गोविंदाच्या हातीन, त्या बीजेपीच्या हातीन, आनी तो आमचो गांवचो कोण पळय ताका सांगपी हांगा घाल्ले म्हणून तेज्या हातीन. संजय हात वयर करता, कित्याक आयज खंय तर आमी आमचो गांव गेलो जाल्यार देवा कडेनय माफी मागता आनी आमी गोंयकारां कडेन माफी मागता. जें कितें घडटलें तें देवाक जाय तशेंच घडटलें. थँक्यू.